पळय सीएमान खरें म्हणजे जाल्यार मारवाडीच्या लोकांच्या प्रोग्रामांक वता तांकां प्रोत्साहन दिता बरी गजाल आसा पूण तो नाका जाल्ले गोंयकारांक उलयता जाल्यार तेजो हांव खरें म्हणल्यार निशेध करता। असले वाक्य तो म्हणटा की मारवाडेंनी हांगा बिझनेस वाडोवपाचो आनी तेंचे कडेन गोंयकारांक तेणें कामाक दवरपाचें म्हणजे हेका काम लोकांचें काम करपाक येना हेणें स्वता हें काम करपाचें आपूण रिजायन जावपाचें आनी तेंच्या अशें शॉपाचेर वचून कामाक रावपाचें नाजाल्यार तेज्या घरान आसात न्हू तांकां सगळ्यांक आतां 10वी बिवी पास जाल्ली आहा तांकां दवरा थंयसर कामाक बिमाक मागीर कळटलें अरे खंयचो असो सीएम आसा तो आपले एरियाचें सोडून तो लोकांचें कल्याण मागतलो। ते लोक हांगा उठ सूट सगळे लोक ताका पयलीं लोकांक लज ना काडटा काडटा दुकानां तांकां भाड्याक दिता तेंचे कांय स्वताचें हांगा कांयच नासलेलें भाड्याक दिवन दिवन तेंच्यांनी हांगा आतां ग्रूप केलो तेंचे जाय जाय तशें आमी कल्चर वापरूंक लागले तेंचे सगळे करूंक लागले म्हणूनच हे आमकां अशें येयलें न्हू। अख्ख्या हिंदुस्तानान तूं म्हाका सांग इतले सीएम आसा प्रत्येक जाण आपले आपले हे करता ते योगीची दखल घे मातशी तो योगी पळय आपल्या लोकांक कसो सामको हे करता तो तेका म्हणटा सीएम हेका कितें आहा हो मरे नाका नाका जाल्ले जाले तेन्ना तेन्ना नाका नाका उतरां दिता आनी मागीर पळय तेन्ना भिवपाची गरज ना म्हणून लोकांनी वायरल केलो हेजो स्वताचो स्टेटमेंट स्वता हेका कसो हे हांव कितें म्हणटा तूं ज्या खुर्चेर बसता सीएम म्हणून त्या खुर्चेचो तरी मान दवर कितेंय स्टेटमेंट काडटा ते टेपे घातले म्हणून तूं तांकां जाय तशें उलयता म्हणजे आतां तेंच्या दुकानां हांगा वाडोवपाची आनी आमच्या भुरग्या बाळांनी थंय काम करूंक रावपाचें मागीर तूं कित्याक जाय तर तूं चल मरे तूं एक काम कर तूं एक शॉपार तेंच्या कामाक राव तुजें रिजायन जा तुजी खुर्ची काडून तांकां दी सगळे तेंच्या हड्ड्यार मार आनी तूं तेंगेर कामाक राव मरे मागीर पळोवया मरे हां। आतां गांवांत पयर काल सांगला 300 गांवांनी 300 जॉब दिता म्हणून इलेक्शन येयलें तेजे एक एक तरिका बदलत वयता म्हणजे त्या लोकांचे वोट बँकाक लागून तांकां समाधान करपाक तांकां उतरां दिता ते लोक कोणाक कामाक दवरतले गरज ना तेंचे कामाक दवर आमचे लोकांची भाड्याक घेतात आनी ते रावतात सकाळी 7 येतात ते रातचे 11 वयतात ते हे आमच्या गोंयकारांनी देख घेवपाक जाय गोंयकारांनी खरें म्हटल्यार देख घेवपाक जाय वोट बँक करून दवरला। हांवें तुमकां लास्ट टायमार सुद्दां सांगला पळय प्रत्येक आमदारान असल्या लोकांक हाडून फक्त आधार कार्डाचेर तेंची इलेक्शन रोलार नांव घालून दवरल्या आनी आमकां तुजी बर्थ सर्टिफिकेट हाड तूं शिकला तें हाड तुज्या बापायचें मॅरेज सर्टिफिकेट हाड तूं खंय जल्माक गेलो तें हाड असले सगळे करता हां। तांकां फक्त आधार कार्डाचेर ते 5-5, 6 हजार घालून दवरल्या प्रत्येक आमदारान हो आरोप न्हू हे सत्य ते करून दवरला आनी तेकाच लागून हे लोक अशे तांकां खुशी करता। केरळाचो प्रोग्राम करे ओणामा दिसा तांकां खुश करता हांकां खुश करता आनी कोण येयलो तांकां खुश म्हणजे तूं करूंक कितें सोदता तुका सीएम म्हणपाचो सुद्दां उरोंक ना। आमचे भुरगीं म्हणल्यार खुबशीं शिकलेलीं आसा आनी गोवाचो म्हणजे तेंच्या दुकानार काम करपाची हय सो हेजेर कशें पळयता की एक भुरगें तेणें तुका सांगता तेणें आमची भुरगीं शिकलेलीं आहा पळय तेंचो तो वालोर करिना तेकाच लागून तेणें 61 स्कुलां बंद केल्या नाका जालें दिल्लीचो हें हाडून तो भुरग्यांचेर थापला तेणें ओके। आतां तो म्हणटा तुमी कामाक रावा 7वी 8वी शिका फेल जाया कामाक वचा त्या दुकानाचेर तेंचे भोग धुया तेंचे कडेन कामाक रावा ही आमच्या सीएमाची कॅटेगरी।